मयेच्या केळबाय वाड्यावयल्या दत्तप्रसाद नायक हांणी अंदूय आपल्या गणपती कडेन इको फ्रेंडली देखावो केला। अंदू तांणी पांडवकालीन केव हो देखावो केला। ह्या देखाव्याचे खाशेलेपण म्हळ्यार पुट्टे आनी कागदांचो वापर करून तांणी हो देखावो केला। दर वर्सा चवथीक मयेच्या केळबाय वाड्यावयलो दत्तप्रसाद नायक आपल्या गणपती कडेन आकर्षक इको फ्रेंडली अशे देखावे करतात। अंदू तांणी पांडवकालीन देखावो केला। हो देखाव करपाक खंय ताका 1 म्हयनो लागलो। देखाव पळोवपाक सध्या गणेश भक्तांनी गर्दी केल्या। पहिले तुमका गणपती हार्दिक शुभेच्छा। हांव दत्तप्रसाद नायक आणि तुमका हे दिसता तो फुल इको फ्रेंडली पासून केलेलो आहा। पुट्टे, पेपर, बांबू हेच्या पासून हे केलेले आहा। हे तुमका दिसता ते केव म्हणून पयलींचे एक अशे जे पांडव येताले आणि तेन्ना ते फातर फोडून एक केव कशे करताले तशे हे केलेले आहा। आणि हे करपाक आमकां कमीत कमी 1 म्हयनो सुमार लागलेलो आहा। आणि ते सगळ्यांनी म्हाका हात पांय लावन हे हांवें उबे केलेले आहा। तशें म्हाजे चुलत भाव, हांव आनी फूल फॅमिलीक मेळोन हे देखाव करता आमी। आनी हे तुमकां दिसता कितें लिंग केलेले आहा ते सगळे पेपराचेर इको फ्रेंडली अशें आहा। फूल कितें दिसता न्हू ते सगळे पुट्टो आनी पेपर यूज जाला। म्हणजे तुम्ही थर्माकोल बी असं यूज काय करू? ना थर्माकोल केन्नाच यूज करिना, प्लास्टीक यूज ना। फाटली कितली वर्सां जाली तूं अशें देखावे करता? हे जाल्यार कमीत कमी 10 वर्सां सुमार जालेली आहा देखाव करता। अशी हांव ज्या वयता ते थंयसलो थीम करून हे एक्चुअली करतालो। म्हणून हांव हितून गेल्लो हांगा हरवळ्या गेलो, हितून गेल्लो लामगांव ते केव आहा ती पयली। त्या पासून चिंतून येयलें कितें म्हणून केव टायप अशें कितें तरी करचें म्हणून, म्हणजे पुराणीक टायप कितें तरी म्हणून ते थीम घेवन हे पुराणीक केल्लेले आहा। हांव अभिजीत नायक। हे आमचो आयज देखाव केल्लो आसा। हे आमकां खूब प्रतिसाद दिता तो आमकां केळबाई गणेश उत्सव समिती। तेंचे हर वर्सा ते ऑर्गनायज करता। हे कॉम्पिटिशनां, देखाव कॉम्पिटिशन, पताका कॉम्पिटिशन आनी रांगोळी कॉम्पिटिशन करता। देखावान आसता न्ही ते क्रायटेरिया म्हणजे इको फ्रेंडली आसता। ते इको फ्रेंडलीन आमी हे डेकोरेशन केल्लें आसा आनी तेंच्या पासून आमकां भरपूर सपोर्ट गावता आनी आमी प्रायजां गावता आमकां। हे तांकां बी हांव देव बरें करूं म्हणटा। गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत।